South Goa election analysis. This is a neutral view. कोणाच्या फावरा कोणाच्या एगेन्स्ट ना हे समजून घेवचें. लोकसभाचे इलेक्शन जिखतलो जाल्यार तुका मिनिमम 35 to 40% वोट्स शेअर जाय. म्हणजे 100रांतले 35 ना ते 40 वोट्स जाय तुका. जशें सांगलां ते भाशेन एक ऑडियो मेसेज आयकलोली हांवें. रुपर्ट पेरेरा जो साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट तेणें आपल्या तोंडान सांगलां हे फिगर्स 35 to 40% म्हूण. हांव सांगता आरजी कोडे 2022 फकत 5% आसलोले साऊथ गोवाक. तर 5% घेवन कितकोन जिखपाक शकता म्हणजे एका जिखपाक कांयच चान्स ना. हे प्रॅक्टिकल मातशें कॉमन मनशान हें समजोवपा जाय. म्हणटरी हो फकत एका थोडेशे आपणाचे वोट्स कितले पडटाय ते अदमास चोवपाकूच हे बसले एशें जाल्ले ते. आपणा कितले उदकाक आसा तें चोवपाक. पूण हे इलेक्शन आसा तें एक आमचे स्वतंत्र जावन एक गरजेचें इलेक्शन. नाजाल्यार पोत्तूच आमी ब्रिटीश रुला टायप एश कोन्न जातोले डिक्टेटरशिपाक. आख्खे इंडिया जाणा हें. हे इलेक्शन आपणाचो अदमास आपणाचें स्टँडर्ड खूंय आहा तें चोवपा न्हू. अशें जालें जाल्यार सगलो लोक त्रासाक पडटा. आतां इंडियेच्यो आख्ख्यो व्हडल्यो नॅशनल पार्टी आपणाचें जें कितें प्रिंसिपल सगळे कुशीन दवरून हे डिक्टेटरशीप हाडपाक लागून जायना जावपाक एकठांय येयले आनी झगडटाय. तर हे जे 5% आसा ते तुमी चोवचे दिकूच न्हू. कित्याक हेजे कांयच परिणाम जावचो ना. फकत आपले कितें पर्सनल नाल्यार पॉलिटिकल अजेंडा घेवपाक मुखार सरले. देव बरो करूं.